नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. आयसीसी चॅम्पियन्स ट्रॉफी क्रिकेट सर्तीत भारतान काल रातीं जाल्ल्या निमण्या खेळात न्यूझीलंड पंगडाक 4 गड्यांनी हारून तिसरे फावट ह्या सर्तींतले वस्तादपण जोडले. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी माहिती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी भारतीय क्रिकेट पंगडाक भेटयली. परबीं संसदेच्या अर्थसंकल्पीय अधिवेशनाचो दुसरो पावंडो आयज सावन सुरू जाता. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज सावन हरियाणा, चंदीगड आनी पंजाबच्या 3 दिसांच्या दौऱ्यार वतल्यो. मध्य प्रदेशचे मुखेलमंत्री मोहन यादव आयज राज्यांतल्या नव्या व्याघ्र प्रकल्पाचे माधव राष्ट्रीय उद्यानाचे उक्तावण करतले आनी भारत आनी 27 देशांच्या युरोपियन युनियन संघ EU आयज ब्रुसेल्सात प्रस्तावित मुक्त वेपार कबलातीच्या 10व्या फेरयेक सुरवात करतले. आतां पुराय खबरो. आयसीसी चॅम्पियन्स ट्रॉफी क्रिकेट सर्तीत भारतान काल रातीं दुबय आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियमांत जाल्ल्या निमण्या खेळात न्यूझीलंड पंगडाक 4 गड्यांनी हारून तिसरे फावट ह्या सर्तींतले वस्तादपण जोडले. हो एक व्हड विक्रम थारलो. न्यूझीलंड पंगडान कुरबावलो जिखून पयली फलंदाजी करपाचो निर्णय घेतलो. न्यूझीलंडान निर्धारीत 50 षटकांत 7 बाद 251 धांवड्यो केल्यो. न्यूझीलंडच्या डॅरेल मिशेल हाणें 63 धांवड्यो केल्यो. मायकल ब्रेसवेल हाणें नाबाद 51 धांवड्यो केल्यो. भारताच्या वरुण चक्रवर्ती आनी कुलदीप यादव हांणी दरेकी 2 गडे बाद केले. उपरांत भारतान 252 धांवड्यांचे मोख 49 षटकांत हुंपले. रोहीत शर्मा आनी शुभमन गिल हांच्या सलामी जोडयेन भारताक बरी सुरवात करून दिली आनी आपल्या पयल्या विकेट खातीर 105 धांवड्यांची भागीदारी केली. शुभमन गिल हाणें 31 धांवड्यो केल्यो. स्टार फलंदाज विराट कोहलीक मायकल ब्रेसवेलान फकत एका धांवड्याचेर LBW केलें. रोहीत शर्मान अर्दशेकडो मारतना 76 धांवड्यो केल्यो. श्रेयस अय्यर हाणें 48 धांवड्यांचें योगदान दिलें. अक्षर पटेलान 29 जाल्यार हार्दिक पांड्यान 18 धांवड्यांची जलद खेळी केली. न्यूझीलंडच्या मिचेल सेटनर आनी मायकल ब्रेसवेल हांणी दरेकी 2 तर कायल जेमिसन आनी सचिन रवींद्र हांणी दरेकी 1 गडे बाद केले. कर्णधार रोहीत शर्माक मॅन ऑफ द मॅच जाल्यार न्यूझीलंडच्या सचिन रवींद्र हाका मॅन ऑफ द सिरीज म्हूण घोशीत केलें. इतले मजगतीं राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी माहिती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी भारतीय क्रिकेट पंगडाक आयसीसी चॅम्पियन्स ट्रॉफींत वस्तादपण मेळयल्ल्या खातीर परबीं भेटयला. भारत हो 3 फावट चॅम्पियन्स ट्रॉफी मेळोवपी एकमेव पंगड थारला अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी सोशल मिडिया पोस्टांत म्हळां. हो इतिहास घडयल्ल्या खातीर खेळगडे, वेवस्थापन आनी सपोर्ट स्टाफची तोखणाय जावपाकूच जाय अशेंय तांणी म्हळें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी भारतीय पंगडाचे जैत हें असाधारण आसा अशें म्हळां. भारतीय पंगडान पुराय सर्तींत बेस बरो खेळ केलो अशेंय तांणी सांगलें. माहिती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी भारतीय क्रिकेट पंगडाक परबीं भेटयला. युवा वेव्हार आनी खेळां मंत्री मनसुख मांडविया हांणीय भारतीय पंगडाच्या जैता विशीं खोस उक्तायली. केंद्रीय मंत्री आनी भारतीय जनता पक्षाचे अध्यक्ष JP नड्डा, घर मंत्री अमित शाह, केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंग, उत्तर प्रदेशचे मुखेलमंत्री योगी आदित्यनाथ तशेंच काँग्रेस पक्षाचे अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगे हांणी भारतीय पंगडाक परबीं भेटयल्या. संसदेच्या अर्थसंकल्पीय अधिवेशनाचो दुसरो पावंडो आयज सावन सुरू जाता आनी तो 4 एप्रील मेरेन चलतलो. ह्या काळात 20 बसका जातल्यो. अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन आयज मणिपूरचो अर्थसंकल्प सादर करतल्यो. फाटल्या म्हयन्यांत मुखेलमंत्री बीरेन सिंग हांणी राजिनामो दिल्या उपरांत राज्यांत राष्ट्रपती राजवट लागू आसा. ह्या अधिवेशना वेळार 2025-26 वर्साच्यो अनुदान मागण्यो आनी संबंदीत विनियोग विधेयकाचेर चर्चा जातली अशें आमच्या खबराकारान म्हळां. 15व्या पुद्दुचेरी विधानसभेचें 6वें अधिवेशन आयज सकाळीं 9:30 वरांचेर नायब राज्यपाल कैलाशनाथन हांच्या अभिभाशणान सुरू जातलें. फाटल्या वर्सा ऑगस्टांत पुद्दुचेरीचे नायब राज्यपाल म्हूण काम हातीन घेतल्या उपरांत हें तांचें पयलेंच अभिभाशण आसतलें. नायब राज्यपालांच्या अभिभाशणा उपरांत पुराय दिसा खातीर सभाघर स्थगीत जातलें आनी फाल्यां परतून ताचें कामकाज सुरू जातलें. मध्य प्रदेशांतल्या 16व्या विधानसभेचें अर्थसंकल्पीय अधिवेशन आयजच्यान सुरू जाता. अर्थसंकल्पीय अधिवेशन 24 मार्च मेरेन चालू उरतलें. काल विधानसभा अध्यक्ष नरेंद्र सिंग तोमर हांणी अर्थसंकल्पीय अधिवेशनाच्या तयारीची पळोवणी केली. मध्य प्रदेश विधानसभेच्या अर्थसंकल्पीय अधिवेशनाची सगळी तयारी पुराय जाल्या. ह्या 15 दिसांच्या अधिवेशनांत सभाघराच्यो वट्ट 9 बसका जातल्यो. अर्थसंकल्पीय अधिवेशना खातीर विधानसभा सचिवालयांत 1448 तारांकीत आशिल्ले प्रस्न आनी 1491 अतारांकीत प्रस्नां सयत वट्ट 2939 प्रस्नांची म्हायती मेळ्ळ्या अशें विधानसभेचे मुखेल सचीव खासदार AP सिंग हांणी सांगलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात.
हरियाणा, चंदीगड आणि पंजाबच्या 3 दिसांच्या दौऱ्यार वतल्यो. पयल्या दिसा राष्ट्रपती हिसारांतल्या गुरू जंबेश्वर विज्ञान आनी तंत्रगिन्यान विद्यापिठाच्या दीक्षांत सुवाळ्यात हजर रावतल्यो. राष्ट्रपती ब्रह्मकुमारींच्या भांगराळी महोत्सवी सुवाळ्यात समग्र कल्याणा खातीर आध्यात्मीक शिक्षण ह्या राज्य पावंड्यावेल्या मोहिमेचो शुभारंभ करतल्यो. दुसऱ्या दिसा राष्ट्रपती भटिंडांतल्या पंजाब केंद्रीय विश्वविद्यालय आनी अखिल भारतीय वैजकी विज्ञान संस्थेच्या दीक्षांत सुवाळ्याक हजर रावतल्यो. राष्ट्रपती मुर्मू मोहालीत पंजाब सरकारच्या नागरी भोवमान सुवाळ्याक लेगीत हजर रावतल्यो. 12 मार्चाक राष्ट्रपती चंदीगडांतल्या पंजाब विद्यापिठाच्या दीक्षांत सुवाळ्याक हजर आसतल्यो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 11 आनी 12 मार्चाक मॉरिशसच्या 2 दिसांच्या दौऱ्यार मॉरिशसच्या प्रधानमंत्र्यां वांगडा वेगवेगळ्या प्रकल्पांचें उक्तावण करतले. ह्या प्रकल्पांमदीं सिव्हिल सर्व्हिसेस कॉलेज आनी प्रादेशीक भलायकी केंद्राचो आस्पाव आसा. हे प्रकल्प भारताच्या मजतीन बांदल्यात. भारत आनी मॉरिशस मदीं घटमूट, गतिमान आनी द्विपक्षीय संबंद आसात आनी प्रधानमंत्री मोदींच्या भेटीक लागून दोनूय देशां मदले संबंद आनीक घटमूट जातले आनी ताका एका नव्या उंचायेचेर व्हरपाक मजत जातली, अशें आकाशवाणीच्या खबराकारांकडेन उलयतना मॉरिशसांतले भारताचे उच्चायुक्त अनुराग श्रीवास्तव हांणी म्हळां. मध्य प्रदेशचे मुखेलमंत्री मोहन यादव आयज एक वाघ आनी एका वाघिणीक सोडून राज्यांतल्या नव्या व्याघ्र प्रकल्पाचे माधव राष्ट्रीय उद्यानाचें उक्तावण करतले. मुखेलमंत्री उद्यानाच्या भितर 13 किलोमीटर लांबयेच्या दगडी सुरक्षा वणटीचेंय उक्तावण करतले. राज्याक नवे व्याघ्र प्रकल्प भेट म्हणून दिल्ले खातीर मुखेलमंत्री यादव हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे उपकार मानल्यात. हे देशांतले 58वे संरक्षीत उद्यान आसतलें. शिवपुरी जिल्ल्यांत आशिल्ल्या ह्या व्याघ्र प्रकल्पाक लागून रानजीव संवर्धन आनी पर्यटनाक चालना मेळटली. रानजीव संवर्धनाच्या क्षेत्रांत मध्य प्रदेशची एक व्हड कामगिरी आसा, अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. सध्या राष्ट्रीय उद्यानांत 5 वाघ आसात. आयज आनीक 2 वाघ सोडटले. ताका लागून अभयारण्यांत वाघांची एकूण संख्या आतां 7 जातली. भारत आनी 27 देशांच्या युरोपियन युनियन संघ EU आयज ब्रुसेल्सांत प्रस्तावित मुक्त वेपार कबलातीच्या 10व्या फेरयेक सुरवात करतले. वर्साच्या अखेर मेरेन कबलात निमणो करपाचो निर्णय जावचो हे खातीर ह्या बसकेंत हेर समस्या सोडोवपाचेर लक्ष केंद्रीत करतले. युरोपियन युनियनचे वेपार आनी आर्थीक सुरक्षा आयुक्त मारोस सेफकोविक हांच्या हालींच्या भेटी वेळार दोनूय वटेन संतुलीत आनी परस्पर फायदेशीर वेपार कबलातीमेरेन पावपा खातीर यत्नांक गती दिवपाच्या दिकेन चर्चा केल्ली. ट्रंप प्रशासनाकडच्यान उच्च कर लादपाच्या शिटकावणेक लागून प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी युरोपियन कमिशनच्यो अध्यक्षा उर्सुला वॉन डेर लेयन हांणी फाटल्या म्हयन्यांत भारत EU मुक्त वेपार कबलात ह्या वर्सा मेरेन पुराय करपाचें मान्य केल्लें. केंद्रीय बायलां आनी बाल विकास मंत्री अन्नपूर्णा यादव हांच्या फुडारपणा खाला एक भारतीय शिष्टमंडळ आयज सावन न्यूयॉर्कांतल्या जोड राष्ट्रांच्या मुख्यालयांत सुरू जावपी बायलांचो दर्जो आयोगाच्या 69व्या सत्रांत वांटेकार जातल्यो. बायलां आनी बाल विकास मंत्री पावंड्यावेल्या गोलमेज परिशदेंत भारताचें प्रतिनिधित्व करतल्यो. ह्या परिशदेंत सगळ्यो बायलां आनी चलयांच्या सर्वांगीण उदरगत आनी सशक्तीकरणा खातीर भारत सरकारच्या म्हत्वाच्या उपक्रमांचेर उजवाड घालतले. ह्या उपक्रमां मदीं भलायकी आनी कल्याण, बायलांचें फुडारपण आनी निर्णय घेवपाची तांक वाडोवप आनी बायलां खातीर कश्टाचें काम उणें करप हांचो आस्पाव आसा. भारतीय हवामान खात्यान आयज जम्मू काश्मीर, लडाख, गिलगिट बल्टिस्तान आनी मुझफ्फराबाद हांगा पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. हवामान खात्याच्या म्हणण्या प्रमाण हिमाचल प्रदेश, तमिळनाडू, पुद्दुचेरी आनी करायकल हांगा विजा सयत गडगड येवपाची शक्यताय आसा. फुडल्या 2 दिसांत कोंकण, गोंय, गुजरात हांगा उश्णतायेच्या ल्हारांचो अदमास उक्तायला. हवामान खात्या कडल्यान दर्यादेगेवयल्या कर्नाटकांतल्या एकसुरे सुवातेर उश्ण आनी दमट परिस्थितीचो अदमास उक्तायला. फुडल्या 3 ते 4 दिसांत वायव्य भारतांतल्या मळावयल्यान चडांत चड तापमान 3 ते 4 अंश सेल्सियसांत वाड जातली, अशें खात्यान कळीत केलां. आनी आतां खबरो सोंपोवच्या पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. ICC चॅम्पियन्स ट्रॉफी क्रिकेट सर्तींत भारतान काल रातीं जाल्ल्या निमण्या खेळांत न्यूझीलंड पंगडाक 4 गड्यांनी हारोवन तिसरे फावट ह्या सर्तींतलें वस्तादपण जोडलें. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी म्हायती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी भारतीय क्रिकेट पंगडाक भेटयली. परबीं संसदेच्या अर्थसंकल्पीय अधिवेशनाचो दुसरो पावंडो आयज सावन सुरू जाता. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू
मुर्मू आयज सावन हरियाणा, चंदीगड आनी पंजाबच्या 3 दिसांच्या दौऱ्यार वतल्यो. मध्य प्रदेशचे मुखेलमंत्री मोहन यादव आयज राज्यांतल्या नव्या व्याघ्र प्रकल्पाचे माधव राष्ट्रीय उद्यानाचें उक्तावण करतले आनी भारत आनी 27 देशांचे युरोपियन युनियन संघ आयज ब्रुसेल्सांत प्रस्तावीत मुक्त वेपार कबलातीच्या 10व्या फेरयेक सुरवात करतले. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.